नमस्कार. गोवा टॉप 25 बुलेटिनान हांव संजीवी तुमकां येवकार दिता. नदर मारूया आयच्या टॉप 25 खबरांचेर. मुख्यमंत्र्याचो सोपूत विधी जाल्या उपरांत सोमारा जाल्ल्या मंत्रिमंडळाच्या बसकेन 3 घरगुती गॅस सिलिंडर फुकट दिवपाचो थाराव जाला. 1 एप्रिला सावन ही येवजण चालीक लायतले अशें मुख्यमंत्री म्हणटा खरे, मात दुसरे वटेन भाजपाचेच फुडारी गोंय सरकाराची आर्थीक स्थिती घटमुटना अशें विधान करीत सुटल्यात. ते खातीर 3 सिलिंडर खऱ्यांनीच फुकट मेळटले काय कितें हो प्रश्न गोंयकारांक सध्या पडला. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हाच्या डबल इंजिन सरकाराचो सोपूत विधी सोमारा व्हडा दबाज्यान जालो. मुख्यमंत्र्या वांगडा आनीक 8 आमदारांनी मंत्रीपदाचो सोपूत घेतलो. मंत्री 8 आनी सोपूत विधीच्यो भाशा 3 अशी विविधता ह्या वेळार पळोवपाक मेळ्ळी. प्रधानमंत्र्याच्या हजेरीत आनी इतक्या डबल इंजिन वेवस्थापनान केल्ल्या ह्या सुवाळ्यान कोणाचो मायक सुटून पडलो जाल्यार कोणाचो मायकूच बंद पडिल्ल्याचें चित्र ह्या वेळार पळोवपाक मेळ्ळें. राज्यसभेचो खासदार लुईझिन फालेरो वेस्टर्न बायपासाचो प्रश्न सुटावो करचो अशी मागणी थळाव्या लोकांनी केल्या. लुईझिनाक ह्या विशीं पुराय म्हायती आसा, ते खातीर तो हो प्रश्न सुटावो करूंक शकता अशें मत लोकांनी व्यक्त केलां. शेतां पेड्यार करून उदरगतीची नाकाच बायपास सिरटा वेल्यान व्हरचो अशी मागणी लोकांनी तांचे कडेन केल्या. सांगेच्या आमदाराक सुभाष फळदेसायाक मंत्रीपद दिवपाची मागणी सांगेच्या भाजपा मंडळान केल्या. 5य खेपेक भाजपांतल्यान वेंचणूक जिखोवन लेगीत मंत्रीपद दिवंक ना, पूण हे फावट मंत्रीपद दिवचे अशी मागणी आदलो आमदार वासुदेव गांवकार आनी सुरेश केपेकारान केल्या. सांगे वाठाराची उदरगत करतले जाल्यार मंत्रीपद दिवपाची गरज आसा अशें मत थळाव्यांनी उक्तायलें. साळगांवांतल्या गिरवडचो आमदार केदार नायकान बुन्यादी फातर घालून नवी खळी बांदपाक सुरवात केल्या. पयली सुरवात गिरी गांवांतल्यान केल्या. ह्यान फुडें आनी बरी कामां करतले अशें उतर आमदार केदारान दिलें. भेदभाव करिनासतना सगळ्याक पावतलो अशें ताणें सांगलें. ह्या वेळार पंचवांगडी, फोंडू नायक आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. पोर्तुगेज काळांतलो पेडण्या वाठारांतल्या पुलाची वायट परिस्थिती जाला. आदलो आमदार बाबू आंसगांवकार आशिल्लो त्या वेळार तांणी ह्या पुलाचें काम हातीन घेतिल्लें, पूण बांदकाम सुरवात जावंक ना. ते खातीर नव्या आमदारान पुलाचें काम बेगोबेग सुरू करचें अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या.
आयतारा माना शिवोले बायलांचो मेळावो आशिल्लो. ह्या निमतान बायलां खातीर वेगवेगळ्या कार्यावळींचें आयोजन केलें. ह्या वेळार बायलांचो फॅशन शो जालो. खुबशीं बायलां हातूंत वांटेकार जाल्लीं. तांणी इनामांय जोडलीं. ह्या कार्यावळीक मुखेल सोयरी म्हूण शिवोलची आमदार डिलायला लोबो तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. देशांत सुरू आशिल्ल्या फुकट रेशन येवजणेची मुजत 30 सप्टेंबर 2022 मेरेन वाडयल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे अध्यक्षतेखाला केंद्रीय मंत्री मंडळाचे बसकेंत हो निर्णय घेतला. फुकट रेशन येवजणेची मुजत 31 मार्चाक सोंपपाची आसली, पूण केंद्रीय मंत्रिमंडळान हाका सप्टेंबर 2022 मेरेन मुजत वाड दिल्या. देशांतल्या 80 कोटी परस चड लोकांक पयलीं प्रमाणूच हाचो लाव घेवपाक मेळटलो. खुद्द प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी ट्वीट करून ही म्हायती दिली. मध्य प्रदेशाचे आदले मुखेलमंत्री आणि काँग्रेसीचे खडेगाड फुडारी दिग्विजय सिंह हांकां इंदूर जिल्लो न्यायालयांत 1 वर्साचे बंदखणीची ख्यास्त फर्मायल्या. 2011 भाजपा युवा मोर्चाच्या एका कार्यकर्त्याक मारबडे प्रकरणात तांकां ही ख्यास्त जाल्या. आप कार्यकर्त्यांनी आयतारा पेट्रोल आणि डिझेलाच्या दरांत वाड जाल्ल्यान पणजे बस स्टँडार मोर्चा काडलो. येता त्या 2 ते 3 दिसांनी सुमार 15 ते 25 रुपयांनी पेट्रोल दरांत वाड जातली अशें सिद्धस भगतान म्हटलें. जाल्यार दर वाड जाला ताचेर लोकांनी अजाप जावचे न्हय, कारण वेंचणुके आदीं वाटिल्ले पयशे भाजप सरकार वाशील करून घेवंक सोदता असो खर आरोप राजदीप नायक हांणी केला. वेंचणूक हारलो म्हूण तृणमूल काँग्रेस पक्ष गोंयांतल्यान वचची ना. पक्षाची मुळावी घटमूट करपा खातीर पक्षाचे सगळे कार्यकर्ते ह्यान फुडें वावुरतले अशें विधान तृणमूल काँग्रेसीचो अध्यक्ष किरण कांदोळकार हांणी केलां. तृणमूल काँग्रेसीक गोंयची विधानसभा वेंचणुकेची तयारी करपा खातीर खूब कमी वेळ मेळ्ळो. ते खातीर पक्ष हारलो अशें तो म्हणटा. इतले मजगतीं आयतारा तृणमूल काँग्रेसीचे केंद्रीय फुडाऱ्या वांगडा गोंयच्या कार्यकर्त्याची बसका जाली. ह्या बसकेन ह्यान फुडें गोंयच्यो सगळ्यो वेंचणुक्यो लडोवपाचो निर्णय जाला अशें तांणी सांगलें. पक्षांतल्यान राजिनामो दिता तांकां आमी थारोवंक शकना, मात पक्षाची रुजवण घटमूट करून तृणमूलाक गोंयांत रुजोवपा खातीर पक्षाचे सगळे कार्यकर्ते काम करतले अशें तांणी सांगलें. शिवोलेची आमदार डिलायला लोबोन माना शिवोलच्या शेतकारांक फुकट मळणीचें मशीन दिलां. वेंचणुके वेळार आपणे मळणीचें मशीन दिवपाचें आस्वासन दिल्लें. ते प्रमाण वांयगण शेताक लागपी आपणे हें मशीन दिलें. मशिनाचें शेतकाराक येवपी भाडें आपूण फारीक करतली अशें तेणी सांगिल्लें.
रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षान तरणाट्यां खातीर खासा दुचाकी मेकॅनिक प्रशिक्षण वर्गांचें आयोजन केलां. ह्या प्रशिक्षणा खातीर आर्जीन कांय दीस पयलीं पात्र उमेदवारां कडल्यान अर्ज मागयल्ले. त्या उपरांत आतां गोंयांतल्या 10 जाणांची निवड जाल्या. ह्या 10 तरणाट्यांक बंगळुरांत 3 म्हयन्याचें प्रशिक्षण दितले. देशाच्या शिमेचे रक्षण करपी जवानांचें काम मोलादीक आसा. ते खातीर दर एकल्यान तांचो अभिमान बाळगुपाक जाय अशें मत हिमाचल प्रदेशाचे राज्यपाल राजेंद्र आलेकार हांणी व्यक्त केलां. जवानांच्या कार्यात म्हत्व दिवन एक राखीव सैनीक खातीर हो उपक्रम आमी सुरू केला अशें ताणें सांगलें. ते श्री शनेश्वर भजनी सांस्कृतीक संस्थेच्या 66व्या वर्धापनाच्या दिसाच्या कार्यावळीचे मुखेल सोयरे म्हूण उलयले. निकतेच सोंपिल्ल्या कोंकणी राज्य नाट्य सर्तीचे मंगळारा निकाल जाहीर जाला. नागेश महालक्ष्मी प्रसादीक नाट्य समाज बांदोडे फोंडा हांणी सादर केल्ल्या मुक्ती ह्या नाटकाक पयलें इनाम. युवा एकवट भोमा फोंडेन सादर केल्लें कण्व पुरांतलो म्हापूर ह्या नाटकाक दुसरें, जाल्यार रसरंग उब्वे ह्या पंगडान सादर केल्लें एवम इंद्रजीत ह्या नाटकाक तिसरें इनाम फावो जाला. जाल्यार उपरांत माची ओल्ड गोवाच्या दुकोर आनी स्वर साधना सांस्कृतीक संस्था मांद्रेन सादर केल्ले उगड्याक मेळो नागडो ह्या नाटकाक उमेद वाडोवपी इनामां फावो जाल्या. ह्या भायर साबार वांटेकार वक्तव्याक इनामां मेळ्ळ्यांत. सोमारा एकाय कोरोना दुयेंतीक मरण येवंक ना. दुयेंती मेळपाचें प्रमाण सामकें उणें जालां. सोमारा 2 नव्या कोरोना केसीची नोंद जाल्या. सोमारा 610 चांचण्या उपरांत 2 दुयेंती मेळ्ळे, जाल्यार 2 दुयेंती बरे जाले. दुयेंती बरे जावपाचें प्रमाण 98.43% आसा. आतां मेरेन कोरोनाचे 2,45,280 दुयेंती मेळ्ळ्यात. हातूंतले 2,41,421 दुयेंती बरे जाल्ल्यान 29 सक्रीय दुयेंती आसात. आतां मेरेन 1,90,179 दुयेंती घरा आयसोलेशनांत रावतले, जाल्यार 31,418 दुयेंती उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल जाले. सावड्ड्या पुतानूच आवयचो खून करपाची दुर्दैवी घडणूक घडल्या. पोसक्या पुतान ल्हान पिरायेच्या मोगिकेच्या मजतीन मोगाच्या आड येवपी आवयचेर लोखंडी सळयेन तशेंच चाकवान भोसकून खून केलो. मनीषा मंगलदास नायक अशें त्या दुर्दैवी आवयचें नांव आसा. सोमारा सकाळीं 10 वरांच्या सुमाराक बापूय भायर गेल्या उपरांत आवय आनी तांचे मदीं झगडें जालें. हातूंत प्रथमेशान आवयच्या तकलेर लोखंडी सळयेन वार केलो, तशेंच उपरांत चाकवान वार केलो. हातूंत आवय जाग्यारूच मरण आयलें. कोलवाळे महामार्गार उबो आशिल्ल्या ट्रकाचेर 4 चाकी गाडी आदळ्ळी. गाडयेची परिस्थिती पळयल्यार गाडयेचें बरेंच लुकसाण जाल्ल्याचें दिसून येता. चलोवपी आनी सहचालकाक कसलीच दुखापत जावंक ना अशें कोलवाळे पुलिसांनी सांगलें.
धारगळ वाठारांतल्या आयुष हॉस्पिटलाचे इमारतीचे बांदकाम कंत्राटदार वेगवेगळ्या वाठारांतल्या कामगार आपयतात, मात तांकां वेळार पगार दिनात. देखून कामगारांनी कंपनीच्या अधिकाऱ्यांकडेन कागाळ केल्या. कंपनी कंत्राटदाराक वेळार पगार दिवपाक पैसे दिता, पूण कामगारांक पगार दिवंक ना. ते खातीर 2500 कामगारांनी कंपनीच्या अधिकाऱ्यांकडेन चर्चा करून पगार दिवचो अशी मागणी केल्या. गोंयांत सध्या काजीचो हंगाम सुरू जाला. गोंयांतल्या गांवगिऱ्या वाठारांनी लोकांच्यो व्हडा प्रमाणांत काजूच्यो बागायती आसात. ताचेरूय कांय लोक आपलें पोट भरतात. काजीच्या मुट्ट्यांच्या रोसांतल्यान लोक फेणी आनी हुर्राक तयार करतात. पेडण्याच्या वारकण तुळसकरवाडी वाठारांत पारंपारीक पद्दतीन हुर्राक काडटात. मोपाल लिंक रस्तो करपा खातीर काजी कातरले आनी आतां काजीचें पीक खूब उणें जालां. ताका लागून धंद्याक लुकसाण जातलें अशें फेणी तयार करपी अर्जुन साळगांवकारान सांगिल्लें. म्हापसा शकुंतला पुतळ्या कडेन नो पार्किंग जागो आसा थंय गाडयो पार्क करतात आनी ते पार्क करपाकूच वापरतात. हाका लागून दुकानदार बरेच चाळवल्यात. पुतळ्या कडली सुवात बाजारकार आनी विक्रेत्यां खातीर राखीव आशिल्ली. ताका धांवडोवन घाले आनी थंय आतां पयशे दिवन गाडयो पार्किंग करपाक दितात. गाडयो पार्क केल्ल्यान गिरायक येना अशी कागाळ दुकानदार करतात. नगरपालिका आनी पुलीस मेळून करतात तरी कितें असो प्रश्न दुकानदाराक पडला. गोंयांत पेट्रोल आनी डिझेलच्या किमतीचे लोकांक मार बसपाक लागला. पेट्रोलाच्यो किमती 100 वयर पावयल्ल्यान थळाव्या लोकांनी तिडक उक्तायल्या. पेडणे वाठारांतलो रस्त्याचें काम पुराय जावंक नाशिल्ल्यान पेट्रोल पंपाचेर वचपाक हाल सोंसचे पडटा. राष्ट्रीय महामार्ग उंचायेर आशिल्ल्यान वेवसाय धंद्याक बरोच मार बसला. पेट्रोल, डिझेल, घरगुती गॅसचे दर दिसान दीस वाडत आसतना आतां वखदां लेगीत म्हारग जावपाचीं आसात. भलायकी खातीर गरजेची आशिल्ल्या वखदांच्या दरांत 1 एप्रिलाच्यान वाड जातली. सुमार 800 वखदांचे दर 10% वाडटले. ते खातीर भलायकेची जतनाय घेवप जातलें म्हारग. कोरोना महामारी आयले पासून वखदांच्यो किमती वाडोवच्यो अशी मागणी ह्या क्षेत्रांतले कंपनी करताल्यो. निमाणे NPPN वखदांचे दर 10.7% वाडोवपाक मंजुरी दिल्या. मुरगांव नवे वर्स येवकार समितीन दर वर्सा प्रमाण ह्या संवसार पाडव्या निमतान मिरवणूक काडपाचें थारायलां. हिंदू नवे वर्स येवकार समितीचे संयोजक नितीन फळदेसाय हांणी ह्या विशीं म्हायती दिली. देव दामोदराक नाल दवरून ही मिरवणूक काडटले. स्वतंत्र पथावेल्यान मुरगांव पालिके मेरेन ही मिरवणूक आसतली. उपरांत जाहीर सभा जातली.
बुधवारा 23 मार्चाक जांभवलीच्या फामाद दामबाबाच्या वर्सुकी शिशिरोत्सवाची सुरवात जाली। पहिल्या दिसा नाल्ल पुजून ह्या उत्सवाची सुरवात जाली। 23 तारखेच्यान देवळा कडेन भाविक एकठांय येवन पारंपारीक पद्धतीची नाटकां आनी हेर मन रिजवणेच्यो कार्यावळी करीत आसात। मंगळारा दामबाबाचो गुलालोत्सव पुराय गोंयांतले लोक आनी दामबाबाचे भाविक वर्स पद्धती प्रमाण गुलालांत रंगतात। गोवा टॉप 25 च्यो ह्यो खासा खबरो हांगा सोंपता। हांव सांजवी तुमचो निरोप घेता। आनीकूय खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही।